मोगाच्या भावा बहिणीनो, हांगासर आयिल्लीं तुमी, आज हांगासर आसलीं तुमी थोडी एक एकली आयल्यात आनी थोडी गोबायलां जोडी जावन आयल्यात आनी थोडी सगळ्या कुटुंबा सांगत हांगासर आयल्यात आनी कोणी ताच्या इश्टा सांगता इश्टीने सांगता आयल्यात. तुमच्या पैकी थोडी हांगा आसलीं सोजां केलीं आनी थोडी लोबो केलीं आनी थोडी पितां केलीं आनी थोडी म्हजे बरी शिकेरी केली आनी कोणी लुद्रिकां केली. मात्र न्ही, हांगा आसलेल्या तुमच्या पैकी थोडी मंथनाच्या कुटुंबांतली आनी थोडी दुबळ्या कुटुंबांतली. थोडी शेटी गेली आनी थोडी कामती गेली आनी थोडी बोटां गेली आनी थोडी प्रभू केली. भावा बहिणीनो, ह्या रितीन आमी आमच्या विशयांत तूं उलयता न्ही. आमी शेटी गेली आनी एकलो म्हणटा ना आमी प्रभू गेली आनी कोणी म्हणटात ना आमी कामती गेली. ते हे ओ तो आमी ती म्हणून भावा बहिणीनो, आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमचो संबंध कसो आसा आनी कोणा सवय आसा तेच मतीन दवरून आमी त्याच प्रमाणे जियेता. पूण आज कितें चड गरजेचें म्हणल्यार देव आमकां दाखोवन दिता. देवाच्या उतरा मुखांतर हांगा संवसारांत जियोवच्या हांवें तुवें आमी भगी कुटाम बांदून हाडीत जाय, बरें कुटाम आमी बांदून हाडीत जाय, बरें जिवीत जियोवची तसलीं कुटुंबां आमी बांदून हाडीत जाय म्हणून देव आमकां उलो दिता. तें कुटाम बरें म्हणटात न्ही, देवोत कुटाम, बरें कुटाम, बागेवंत कुटाम आनी थोडे म्हणटात गृहस्थ कुटाम आनी कोणी म्हणटात मंथनाचें कुटाम आनी कोणी म्हणटात आनी थोड्या कुटुंबांक सैतानाचें कुटाम. आज देवाच्या उतरा मुखांतर हांवें आनी तुवें आमी कसल्या खंयच्या कुटुंबांत आमी आसा जाय म्हळ्यार देव आमकां दाखोवन दितालो. भागी कुटाम खंयचें कोण कुटाम भागी जावन आसा म्हणलें देव आमकां दाखयतालो. ह्या दिसांनी रेतीरेक मागण्याक लोक उणो जाला. जाणात की तुमी कित्याक? क्रिस्मसा उपरांत, नातालां फेस्ता उपरांत कित्याक? भक्ती कार्याक म्हणजे रेतीरेक गी मागण्याक गी लोक उणो जाता. सांगा, तुमी सांगा कित्याक? खंय गेल्यार काजारां, खंय गेल्यार ह्या दिसांनी फंक्शनां, खंय गेल्यार दाबाजो, खंय गेल्यार संभ्रम, खंय गेल्यार काजारा उपरांत परतापना. कित्याक ह्या दिसांनी काजारां चड आसात? सांगा पळया. आनी सबार जाणांनी म्हाका सांगिल्लें आसा, सबार जाणांचे काजार डिसेंबराच्या 28 तारखेर दवरतात. कारण कितें? अर्थ कितें? पयलेंच्यांनी त्या दिसा दवरूंक एक कारण आसलें. अर्थ कितें? भाग्यवंत कुटुंबाक मतीन दवरन भाग्यवंत कुटाम जाय जाय. आज काजारांत ह्या लग्ना बेसांत एक वर्षी तांणी तांचे कुटाम भाग्यवंत कुटाम जावन जेजू मोरी झुजेत आसलेल्या कुटुंबा बरी तांणी जिये जे म्हणल्यार मतींत आसतालें. पूण आजकाल तशें न्ही. आज बहुशा डिसेंबरच्या अखेरेक दवरलां. कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात, क्रिस्मसा दीस सुरू जाल्लो दाबाजो, मुखारसून वचोन दी, नव्या वर्सा जाल्लो दाबाजो आनी मुखारसून वचोन दी, सगळें खावन जेवन गमाता मारून पुरो जाता म्हणसर मुखारसून दी म्हणून न्ही. भावा बहिणीनो, आज या दिसा त्या दिसा असल्या दिसा तसल्या दिसा आमी काजारां दवरल्यार, या लग्न जाल्यार ही हो दीस बरो, ती डेट बरी, ही तारीख बरी म्हळ्यार आमची
कुटुंबां बरी जायना. आयले वार हांव मागण्यांत आसतना देवान म्हाका दाखोवन दिल्ली एक गजाल, एक सत हांव तुमच्या मुखार दवरता. पयलींच्या काळार, आमच्या मालगड्यांच्या पुर्वजांच्या काळार खासदारांक केदाळां जातालीं, रेस्पेर केदाळां जाताले, खासदाराचें फंक्शन केदाळां जातालें. सांगा, सकाळींचे वय मू, दिसाचे वय मू, वय की न्ही. आजकाल सांजेर दीस बुडताना जाता मीस, लग्नाचे मीस आनी रेस्पेराचे मीस, आनी रातभर जाता फंक्शन. वय मू, आजकाल काजारांचो बेस जोडटात काळोखार राती, आनी तशीच जाता तांचे जिवीत रातीचे काळोखाचे जिवीत. उडास करा. आजकाल जाल्ली काजारां कितले दीस उरल्यांत, काळोखांत सुरू जाल्ली, काळोखांत आखेर जातात. कितली डायव्हर्स, कितले वेगळे सारे, कितली जाणां एकवटान नात. गोवाक बायल वळखना, बायलेक गो वळखना, आनी एखाद्या वेळा गो बायलां सांगत आसल्यार तांची भुरगीं तांकां वळखनात. उडास करा. जे कितें तूं काळोखांत सुरू करता काळोखांत आखेर जाता. हें देवान म्हाका आदल्या हप्त्यांत मागण्यांत उगडापे गेल्लें सत. देखून कोणी म्हजे साठी आयले, फादर अशें सांजेर दवरूंक जाय. हांवें सांगलें दवरी नाकात, उसवाडांत दवरा आनी उसवाडांत उरा म्हळें हांवें तांकां. चिंतून पळया, वैग्य नेंगी पळया. देखून भावा भयणीनो, आज तुझे आनी म्हजे आमची हर एकल्याची कुटुंबां जाय. कसली कुटुंबां म्हळ्यार देवाचें उतर आमकां दाखोवन दिता. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 26 म्हणजे उत्पत्ती ग्रंथ, आनी हांव स्वर 1 आनी ओळ 20 आनी 6 कितें म्हणटा आयका. जेनेसीस चॅप्टर 1 and verse 26. आणि देवान म्हळे आमच्या स्वरूपासो आणि आमच्या सारक्यासो मनशाक आमी करूया. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जनावरांचेर, सर रानवट मन जातींचेर, आणि धरणीर सरतेल्या सर जीवदाळींचेर मनीस अधिकार सोलो. आणि देवान म्हळे आमच्या सारक्यासो आनी आमच्या सुरपायासो मनशाक रचोया. पयले उडास कर बाबा, पयले उडास कर भयणी. तुका आनी म्हाका, आमकां हर एकल्याक देवा रचला ताच्या सारक्याचे आनी सुरपायाचे. पूण देवाचें उतर सांगता आमच्याच सारक्यासो. आमच्या म्हळ्यार बापाच्या, आमच्याच म्हळ्यार जेजूच्या, आमच्याच म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या, त्रिएक देवाच्या सारक्याचे आनी सुरपायाचे आमी जावन आसा म्हणलें पयले उडास करा. आनी त्रिएक देव म्हणजे शिकोवन आसा त्रिएक देवा विशयांत, होली ट्रिनिटी. आयका, देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा कशें एकवटांत आसात, कशें मोगांत आसात, कशें उजवाडांत आसात, कशें कुरप्यांत आसात, कशें ती एकाच सत्यांत एकच रितीन आसात. त्या प्रमाणे तांचो एकवटो, तेगांचो एकवटो, घट्ट एकवटो. तरी त्या एकवटांत हांवें आनी तुवें आमी आसूंक, ताच्या भुरग्यांनी जिवंक देवान मनीस जाल्ल्या हर एकल्याक बापाच्या सारक्याची, पुताच्या सारक्याची आनी पवित्र आत्म्याच्या सारक्याची जावन रचलां. देखून हर एक क्रिस्तांव कुटां जायचे ह्या प्रमाणे बापा बरी, पुता बरी आनी पवित्र आत्म्या बरी, दैवीक शेगुणांनी भरलेलें. आनी मुखार आमी आयकलें तशें रचून देवाचें उतर म्हणटा कितें दिलें, सगळ्या मनशांचेर न्ही, सगळ्या आमच्या सारक्या रचूया. उपरांत दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जनावरांचेर, सर रानवट मन जातींचेर, आणि धरणीर सरतेल्या सर जीवदाळ्यांचेर मनीस अधिकार सोलो. मनशाक देवान अधिकार दिला मन जातीचेर, जीवदाळ्यांचेर, मासलेचेर, रानवट मन जातीचेर, सुकण्यांचेर. पूण आज आमी कितें वाचता पेपरार, रानवट मन जात मनशाक ग्रास येता. दर्याचो मासो तो मनशाक गिळटा. जीवदाळ्यो कितल्या जाणांचो जीव काडटात. आकाशा वयली सुकणी, गीद, गोणी येवन कितल्यांक कोडा पितात. कित्याक म्हळ्यार मनशान बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे सारकें स्वरूप होगडायला. मात्र न्ही, देवान दिलो अधिकारी होगडायला.
तशें म्हणटाना 3 दिसां पयलें एका भयणीन हांगा केदाळ्या रेतिरेच्या भयणीन म्हाका फोन कर म्हळें, फादर हांव थंयसर रेतिरेक येवंक सुरू केल्ल्या उपरांत मागण्याक येवंक सुरू केल्ल्या उपरांत हो जाप फादर तुम्ही पातयेनात फादर हांव बांय कडेन उस्तर उंबळटाना स्लिपार घालून उंबळटाना थंय पात्राच्या इड्यांत आसलो व्हडली सेत वाघोनी पांयाच्यांनी वानाच्या मोदे येवन इतली उळवळली की फादर पूण जाल्यार म्हाका साबोंक ना. पांया मोद्यांनी वाना मोदे इतलो वेळ आसून ती तेंच हल्ली धल्ली इतले पडी जाल्यार वागोनी तिका साबोना. देवान म्हाका राखलें म्हणाली ती. कोणे तिका राखलें? तू आणि हांव आमी देवाच्या हातांत आसतना कोण तुका आनी म्हाका आमकां राखता? देखून भावां भयणीनो पयले आमी देवाच्या हातांत पडोंक जाय. मनीस जाल्यार हर एकल्यान गोवान तशें बायलेन तशेंच आवय बापाय आनी तुमच्या भुरग्यांक पयले देवाच्या हातांत दवरूंक जाय. 2 दिसां पयलें हांव टीव्हीचेर पळोवन आसलो आनी सगळे एक वर ते कार्यक्रम दाखोवन आसले. कशी आजकाल शिकची ल्हान भुरगीं इस्कालांत शिकच्या बदलाक मोबायलाचेर असलेले सिनेमा मोबायलाचेर नाका जाल्लें सगळें पळोवन आसात. पळयल्लें ते क्लासीन बसून करून आसात. म्हजे कडेन आयिल्ली एक गजाल हांव सांगता. कॉलेजीन शिकचो भुरगो म्हजे सरशीन आयलो आनी म्हणालो हांवें सगळें होगडायलें फादर सकट म्हज्या सब्जेक्टांत हांव फेल जालां. कित्याक म्हळ्यार इश्टां सांगता फाटल्या बंकांनी बसून हांव लैंगीक खेळ खेळटलो फादर. अशें जालें फादर. देखून आज सकट म्हज्या सब्जेक्टांत हांव फेल जालां फादर. कारण बाबा भयणीन आज आवय बापाय आमकां सगळें दितात पूण हें दिनात. हांवें आनी तुवें कोणासो जायचे, हांवें आनी तुवें आमी कोणा बरी जायचे, आमच्या भुरग्यांक आमी कोणाच्या हातांत दवरचे. भुरगीं सरस्वतीचें देणें देवाचें घराणें म्हणलें म्हणजे शिकोवन आसा. देवाची भुरगीं म्हणलें अनेक शिकोवन आसा. तुमच्या भुरग्यांक बरें जायचें तर त्यो दोनी शिकोवन कळनासतना सुखान आसतना ऐका. देवाचें घराणें आनी एक देवाची भुरगीं. आज भावां भयणीनो मागीर सुरसूर नाकात. तुमची भुरगीं तुमच्या हातांतली सुकली म्हणून मागीर सुरसूर नाकात. पयलेंच तांकां समजून घेया. तुवें आनी हांवें आमी तांकां कशें पयल्यान तांकां सांगायचें आळे पुता तूं म्हज्या सारक्याचो न्ही, आळे दुवे तूं म्हज्या सारक्याचें न्ही, तूं ताज्या सारक्याचें न्ही सुरपाचें. ताचें सारकें म्हळ्यार कितें मोग, ताचें सारकें म्हळ्यार कितें दया माया, ताचें सारकें म्हळ्यार कितें उजवाड, ताचें सारकें म्हळ्यार कितें सत आनी नीत, ताचें सारकें म्हळ्यार कितें सर बरें शेगून. देखून ते तुज्या भुरग्यांच्या मतीन तुवें कसयचें भावा भयणीन. एक बरें कुटाम जायचें तर आज हें कितें म्हणटा ते देवाचें स्वरूप आनी सारकें आमी होगडयलां. देखून कुटुंबां सांगतानात देखून भावा भयणीनो आज देवाचें उतर आमकां सांगता. पयलें सांगता म्हाका आनी तुका आमकां हर एकल्याक बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या सारक्याचें आनी सुरपाचें जावन रचल्यांत. बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ते कशें एक वडटात आनी हर एका रितीन ते एकच रितीन समान. बाप कांय चड न्ही, पूत कांय उणो न्ही, या पवित्र आत्मा आनी कांय उणो न्ही. सकळ एकाच रितीन सर शेगुणांनी बदलेले ते जावन आसात. देखून आमी म्हणटा दैवीक कुटाम. बाप पूत आनी पवित्र आत्मो दैवीक कुटाम, डिवायन फॅमिली, देवोत कुटाम म्हणटा आमी. देवोत कुटाम म्हळ्यार देवाच्या शेगुणांनी, देवाच्या कृपेन, देवाच्या मोगान, देवाच्या देण्यांनी, देवाच्या आशिर्वादांनी भरलेलें कुटाम. देखून आज ते आमी आपणाक तसलीं कुटुंबां बांदूंक आमी पळयच. आज हांव संतोश पावता भावा भयणीनो संवसारीक कुटुंबा विशयान चिंतून न्ही. आज हांव संतोश पावता हांव आनी म्हज्या सांगात आसलेल्या दैवीक कुटुंबांत आसलेल्या सर भावा भयणीक पळोवन. हांगा आसलेले आवय बापाय तुमची भुरगीं तुमच्या सांगात आसल्यार ह्या तुमकां खावंक जेवंक दिल्यार, तुमकां पिवंक दिल्यार तुमकां बारीक खुशी न्ही. आज हांवें आनी तुवें आमकां आमी विचारचें सवाल जावन आसा. आमी हांगा सांगत आसचें न्ही, हांगा आमी मोगान आसचें चड गरजेचें, पूण थंयसर ससनाच्या ससनाक सांगत आसचें गरजेचें. देखून एकाच घरांत, एकाच पिडारांत, एकाच आसऱ्यांत आसतना आमी कुटाम जायना. सबार पडे तुमी आयकलां, द हाऊस इज बिल्ट विथ द ब्रिक्स बट द होम इज बिल्ट विथ द हार्ट्स. म्हणजे एक घर
इट्यांनी पात्रांनी सिमेंटीनं सरळांनी आणि खंयच्या रेव्यान बांदतात वय पूण एक कुटाम बांदिचे जाल्यार मोगाची काळजां गरजेची. मोगाची काळजां, देवाच्या स्वरूपाची काळजां, देवाच्या सारक्याची काळजां असल्यार मात्र ते एक कुटाम. ल्हान आसतना नांगी कितलो मोग ना आमचे थंय न्ही. बाबा बाये बंगारा पुता राजा बाबुला न्ही, पुट्टू किट्टू मुन्नू चिन्नू न्ही. कितलो मोग ल्हान आसतना तोंडान लेखान तोंडान दिल्यार खातात न्ही. एकामेका एकाच भशेन जेवतात न्ही. आयकोना तुमी पयलें बरी बरी कुटुंबां एका मटक्यान शिजयतली एका वाटल्यान जेवतली म्हणून आयकोण तिथून पर्यंत असो एकवट आसलो पळोवना तुमी. सांगाता बसून जेवचे, सांगाता बसून मागणे करचे, सांगाता बसून अरे काम करचे पळोवना तुमी. आता खंय आसा सांगाता मागणी आसा की गो ऑफिसांत येताना फोन करता अरे हांव येवच्या भितर तुजे मागणे करण तयार राव, हांव म्हजे मागणे वाटेर करता. आयिल्ल्या उपरांत नाव न्हू जेवण मागीर न्ही द्या मागणे ना सांगता. आता जेवणी ना सांगता. देखून भावां भयणीनो तुटल्यांत मेकळे जाल्यांत विंगड जाल्यांत आमची कुटुंबां. कित्याक म्हळ्यार पयलें आमकां आमी विचारूंक जाय देवाचें सारकें देवाचें स्वरूप तुजें तें म्हजें तें आमचें तें घाल्लें तें आमी होगडायलां. ह्याच सारक्याची रचली कोणाक आमी वाचता जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 21 to 23. देवान ताच्या सारक्याचे आनी स्वरुपाचे मनशाक रचतना पयलें कोणाक रचलें ऐका. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 2:21-23 जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्सेस 21 to 23. तेन्ना सरस्परा देवान मनशाक गाड न्हिदेंत घालो. मनशाक म्हणजे दादल्याक घाड गुंड न्हिदेंत घालो. आणि तो न्हिदेंत आसतना आणि दादलो न्हिदेंत आसतना ताजी एक बोर काढली. एक ताजी बोर काढली आणि ती स्वात मासान भरली. आणि ती स्वात मासान ताने भरली. सरस्परा देवान मनशातावन काडिल्ले बोरीची एक स्त्री रचली. त्या बोरयेची एक स्त्री रचली आणि तिका मनशा मुखार हाडली. तिका दादल्या मुखार मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळे शेकी ही म्हज्या हाडाचे हाड ती आणि म्हज्या मासाचे मास ते. पळ्या बाबा बहिणीनो कुडींत दादलो आणि स्त्री एकच न्ही. दादल्या तावन ती काडल्या जाल्यार आणि दादलो म्हणटा म्हज्या हाडाचे हाड ती म्हज्या मासाचे मास ती जाल्यार तिजे ते कुडींत मनशाचे सारकें जाल्यार भितरलें सैम सारकें मनशाचें न्ही. सारकें समजून घेया. देखून दादलो कुडींत विंगड स्त्री कुडींत विंगड जाल्यार भितरलें सैम हांवें म्हणचें दादल्याचें आनी स्त्रीचें विंगड न्ही. ते जावन आसा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे त्री एक देवाचे सारखे उडास करा. देखून कोणी तुमचे भितर बायल मनशा हांवें घडलेलें तें कंतार तुजो हांव मोग करता जेजू म्हणलें कंतार म्हणटाना थोडी अशी म्हणटात तुझ्या पाया तळा रावतेली तुझ्या वाटेन हांव चलतेली तुझे संगी हांव गायतेली. गायता तुजी कुडगी तुजो आत्मोंगी म्हण हांवें विचारचें. तुझी कूड गायना तुजो आत्मो गायतलो तुजो आत्मो चलतलो तुजो आत्मो रावतलो. देखून बदली नाकात. गायता तुझी पांती नाही तुझी साडी नाही तुझी स्त्री म्हणली कूड नाही. तुझ्या पाया तळा हांव रावतलो तुझे सारकें स्वरूप बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे. तुझे ते असलो तो जीव दादलोय न्ही स्त्री न्ही. तुझे ते असलो तो आत्मो दादलोय न्ही स्त्री न्ही. तुझे ते असलो तो मोग दादलोय न्ही स्त्री न्ही. तुझे ते असले ते सत दादलोय न्ही स्त्री न्ही. सारखें समजून घ्या. देखून ते आज आमी होगडायला
दादल्यान तशें स्त्रियेन बायल्यान तशें गोवान ते आपणायचे देवा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे सारखें दैवीक मोग तांणी आपणायचे आनी जेन्ना दोगांयनी आपणायला ती जातात एका मोनाची एका काळजाची एका स्वभावाची आनी एका गुणाची. हें होगडायलां. देखून भाव भयणी हांगा आसले तुमी चड आनी चड तुमच्या कुडीक महत्व दितात. देखून जोतांनी काल म्हळें कोणे आदावान देवान ताच्यात बरी येतावन रचलेल्या स्त्रियेक ताच्यात मासातावन रचलेल्या स्त्रियेक ताचे मुखार आडतना आदाव म्हणटा हाडाचे हाड ती मासाचे मास ती. कोण म्हणटा 10 म्हळ्यार म्हणजे कांतारान तुम्ही आयकतात बायले रूप पळोवन आदाव म्हणटा येवेक पळोवन हाडाचे हाड ती मासाचे मास ती देवाच्या हातांत रुपे ते जाल्ले दादल्याची बोरुती नारी ती जाली देवांतिका दादल्याक सांगातेन केली दादल्याची बोरुती नारी ती जाली देवांतिका दादल्याक सांगातेन केली. देखून सारखें समजून घे हांगा आसल्या दादल्यानो आनी बायलानो तुमच्या कुडींत म्हणजे तुमची कूड देवाचें सारखें आनी स्वरूप न्हय. तुमच्या कुडींत असलो जीव देवाच्या सारक्याचो आनी स्वरूपाचो. देवान तुझ्या कुडींत जिवा सांगता तो जीव उर्जीत करूंक दिल्लो आत्मो देवाचें सारखें आनी स्वरूप. दादल्याच्या आनी बायलेच्या खालजान गेल्लो दैवीक मोग तें देवाचें सारखें आनी स्वरूप. देवाच्या उतरा मुखांत दादल्याक आनी बायलेक दोगांयकी कळीत केल्लें तें सत देवाचें स्वरूप. हें समजून घेया. देखून दादल्यान आनी बायल्यान दोगांयनी ह्या सैमांत देव सैमांत देवाच्या सारक्या आनी स्वरूपांत आमी वाडत वचचे. पूण आज कित्याक कुटुंबां विभाडल्यांत हें आपणाच्या बदलाक हांव चड शिकल्यां. तुमकां एक दाखलो दिता. ओ भाव कश्टांनी काम कर न ताच्या काजा जाल्ल्या बायलेक बायल्या गांवाक आपोवन वन गेलो. बायल बरें शिकलां धाकटेरकी शिकलां पूण वो चड शिकोवना जाल्यार थंय काम करतना बायलेक आपोवन व्हेले आनी आनीक काम करून बायलेक पसले. हाका मेळटले तेंच्या त्या गांवचे काल एक 200 म्हणयेत 200 दिनार आनी त्या 200 दिनारान तो ताचे आनी ताच्या बायलेचो सगळो खर्च पळयतालो. मोगान ती आसली आनी बायल धाकटेर जावन थंय गेल्ल्या उपरांत थोड्या म्हयन्यांनी 6 म्हयन्या उपरांत बायलेक काम मेळटा. आनी हाका 2-3 वर्सां जावन थंय बायल्या गांवांत काम करच्या हाका 200 दिनार मेळटा जाल्यार बायलेक धाकटेर जावन आसलेल्या बायलेक काम मेळटाना ताका मेळ्ळे 800 दिनार. 800 दिनार मेळिल्ल्या उपरांत बायलेक पयशांचो हंकार. हांव चड शिकल्या म्हणलो हंकार, हांव चड जोडटा म्हणलो हंकार. मात्र न्हय त्या दिसा तावन बायले मध्ये आनी गोवा मध्ये वेगळा आसा. बायलेक गोव नाका कित्याक ताका मेळिल्ल्या ताका ताचे कडेन आसलेल्या पयशांनी कितल्याय जाणांक गोवांक ताणें दवरून घेवेत. तर तुमी संवसारी रितीन पळयतात की चड शिकोनी उणे शिकोनी जर तर दोगांच्या खालजांनी दैवीक मोग भरिल्लो देवाचें सारखें स्वरूप एकाच रितीन वाडत गेल्लें. आज हांव चड शिकलां, हांव चड जोडटां, हांव घटमूट आसा, तूं पिडेस्त, तूं अस्कत, हांव सोबीत, तूं काळेंद्रू, हांव कितें व्हडलो गोरो, हांव व्हडलो हिरो म्हणून आमी उलयना. पूण आज मनीस पळयता तेंच बायलें रूप. आत्मीक सोबाय म्हणली शिकोवन हांवें तुमकां दिल्या. स्पिरिच्युअल ब्युटी. देखून आज गोवा बायले मध्ये आज संबंध तुटला जाल्यार कारण वो
भाव भयणीनो, आमी कितें जायचें, आमी कितें जावन आसा, आमी कितें आपणायचें, देवाचे सारक्यान सुरूपळ्या कितें म्हणलें समजून दिसान दिसान तूं आमी वाडा जाय आनी सडा जाय म्हणलें तें आमकां आनी कळीत ना. देखून सो आदावकांनी येवेक रचलें आनी आदाव म्हणटा ही म्हजी हाडाचे हाड, म्हज्या मांसाचे मांस. पूण जेतनातांनी बायलें रूप मात्र म्हजी सांगातीन, देवान दिल्ली म्हजी सांगातीन म्हणून मात्र पळयलें. पूण देवाच्या सारकें तिचे थंय, देवाच्या सारकें हाचे थंय आसलें तांणी होगडायलें. केदाळ होगडायलें, केदाळ होगडायलें, ती देवातावन पयस गेल्ल्या वेळार देवाचे उतार तांणी स्विकार करिनातल्या वेळार, सैतानाक ती काल जाल्ल्या वेळार देवाचें सारकें आनी स्वरूप म्हणजे तांचे थंय आसलो तो मोग नपयस जाता. तांचे थंय आसलें सोडतोडीचें तें मौन नपयस जाता. तांचे थंय आसलो त्याग सॅक्रिफायस नपयस जाता. एकामेका दुर्स जातात पळयांनी. स्त्री सर्पाक दुर्स जाता आनी दादलो स्त्रीक दुर्स जाता. तुवें दिल्ल्या तिणें हाडिल्लें. देखून भावा बहिणीनो, जेन्ना आमी देवातान पयस वेता भाव भयणीनो, आमचो संबंध तुटता, आमची कुटुंबां बेसान जातात. देखून तो इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, द फॅमिली विच प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर म्हणून. जे कुटाम सांगाता मागता ते कुटाम सांगाता रावता. जे कुटाम सांगाता मागता ते कुटाम सांगाता रावता. पूण हांगा तुमी आसात, बायल हांगा येता, अरे तेरे घोव येता थंय ताच्या कामाक, खंय तुमी जाणात, गाड्यांक गी, बाजाराक गी आनी खंय गी, खंय तुमी जाणात ना. आल तारीखेतान तशेंच वसा जाल्लें. हांव रेस्पेरा वचून येता, तूं थंय वच म्हणून दडी जाल्लें. कित्याक वचून सांगाता? आज कित्याक सांगाता नात? मागण्यात आलतारी मुखार तुम्ही देवा मुखार सांगाता मेळिल्ल्यात. आज तोच सांगाता आलतारी मुखार तुम्ही सांगाता कित्याक दवरुना? आलतारी मुखार तुम्ही सांगाता हें नात, देखून तो तुटला. देवाक दिवचो जागो, स्थान, मान, महिमा देवची तुम्ही सोडल्यात या रावयल्यात, देखून तुटला. देखून खंयच्याय घडये कोणी म्हणजे सशी येवन कावन्सिलाक हांवें सांगलें, पयलें तुका हें करीचें मोग तुज्या बायले असो न्हय रे पोता म्हणचें हांवें. शिरो सांगता तूं आतां काजार जाता ह्या चेडवा कडेन, ह्या चेडून तुज्या कडेन काजार जाता, तुमी पयलें करचें मोग एकामेकाक असो न्हय, तुमी पयलें करचें मोग तासो म्हणचें हांवें. त्या दळा मात तुमी ताचे तावन आपणायल्लो तो मोग एकामेका दाखोवंक शकतात, दिवंक शकतात आनी त्या मोगांत रावूंक शकतात. पयले आमी मोग करया, मागीर आमी देवा सरशी जायना, भियेनाकात. कित्याक देव म्हळ्यार मोग, मोगाची सुरवातच आसा देव, आनी मोगाचें मूळ जावन आसा देव, मोगाचे आराम जावन आसा देव, मोगूस जावन आसा देव. आदल्या हप्त्यान ते काजार जालें आनी एमसी कार्य 16 वर्स मनीस म्हणालो की तुमकां कितलो तेंप जाय तितलो तेंप जियेया, तुमकां कशें जाय तशें जियेया, तुमकां सांगाता दवरला म्हणालो. खंय देवाक जाणिना मानिना, देवाचे एक आशीर्वाद ना. हांव बरोवन दिता तुमकां, तसलें चड काळ उरना. कित्याक काळोखांत सुरू जालें, काळोखांत ताकेर जाता. आत्तां सांगलें तुमकां ह्या दिसांनी काळोखांत सगळीं काजारां ह्या लग्न बेसीस काळोखांत जोडूंक जाय न्ही. तो काळोखांत ताकेर जाता की नांगी पळया, म्हजें उतार बरोवन दवरा, वैगिनींगी पळया. देव म्हळ्यार उजवाड. आदल्या शनिवारा दैवीक उजवाडा विशयांत, जिविताच्या उजवाडा विशयांत तुमकां हांवें देवाचे उतार देवन सत उगडापें केला. आनी आदाव आनी येव जेतना ती उजवाडांत आसलीं, एकामेका वळखतालीं, एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेलीं जालीं. जेतना देवातावन पयस गेलीं, उजवाडांतावन तीं काळोखाक गेलीं, एकामेकाक तीं दुर्सालीं. उडासकारां हांगा आसल्या दादल्यानो, उडासकारां हांगा आसल्या बायलांनो. देव म्हळ्यार उजवाड. जेन्ना तुमी उजवाडांत आसात घोव आनी बायलां, तुमी एकामेका वळखतात, एकामेकाक समजतात, एकामेकाक जाणा जातात, एकामेकाक त्याग करतात, सगळे
गरबेज करतात एकामेका तुम्ही खंयच्याय ती कितल्याय कष्ट सुखा दुखांती जाल्यार तुम्ही सांगात सोडिनात जर तर तुम्ही उजवाडात नात तुम्ही गोवाक दुरसातात गो बायले दुरसाता आणि कितें जाता म्हणल्यार तुम्ही जाणात देखून असो ती काळोखाची जाली उजवाड सांडलो आवय बापायन उजवाड सांडून काळोखाची जाताना तांकां जल्माल्ले कितें ते उजवाडाचे जातात गे ऐका उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 4 आणि ओळ 1 आणि 2 पहिले ऐका केदाळा आदाम आणि येव तांणी उजवाड होगडायलो काळोखांत संपडली काळोखांत असताना तांचे पुती दोगी काळोखाचे जातात ऐका मनशान येवे आपले बायलेकडे एकवट केलो आणि ती गर्भेस झाली आणि कायनांक प्रस्तुत झाली पळे येव आणि आदाम ती एकवटतात कायनाक ती जन्म देता आणि तिने म्हळे सरस्पराच्या दयेन म्हाका एक चरको भुरगो मेळ्ळो त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक ती प्रस्तुत झाली ती प्रस्तुत झाली आबेलाक प्रस्तुत झाली पहिले कायनाक जन्म देता उपरांत आबेलाक जन्म देता दोग जण तिका जन्माता चरके भुरगे आता उपरांत मुखार ऐका 8 ते 15 पर्यंत या दोघांमध्ये उजवाड ना मोग ना शांती ना समाधान ना सोडदोड ना बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे त्रिएक देवाचे सारखे स्वरूप ना देखून ते भाव भावाक वळखानात लहान असताना बाबा बाये बंगारा पुता पुतुला राजा पुट्टा आणि कितें म्हणना आणि चिक्कू आहा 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 कितें मोग लहान असताना बाबाव लहान असताना आमी बाबाव व्हड जाल्ल्या उपरांत तांकां तांच्यो बायल्यो आयल्यार तांच्या घरांनी विंगड रावताना तांकां भुरगीं जाताना बाबाव आसले कितें जातात भाऊ भाऊ एकलो जाता अल्सेशन आनी एकलो जाता दॅल्मेशन आणि भोवशा उरलो तिसरो आसा यांचे दोगांचे गोंगचें पळोवन सापचें पळोवन धांवता आनी जाता आनी कितें ल्हान आसतना बहीण म्हजी बहीण उपरांत जाता कायन कितले धाकले जायचे बंबय तावन एकलो भाव म्हाका फोन कर म्हणटा पयलीं हांव बायाच्या घरा रावतलो फादर म्हाका धांवडयलें म्हजो धाकटो भाव रावता ताकाय धांवडयला ताणें सोरला म्हणून ताच्या बदलाम घाला म्हणून एकलो भाव ताच्या धाकट्या भावा खातीर मागोवंक म्हाका फोन करता बंबय तावन ना फादर म्हज्या भावान सोरूंक ना तेन्ना म्हजेर बदलाम घाला हांवें सोरला म्हणून म्हाका म्हज्याच बहिणीन ताच्या घरांत धांवडयल्लें फादर आता म्हजो धाकटो भाव थंय रावताना ताकाय तोच बदलाम घाला ताणें सोरला म्हणून आनी ताका घरांतून भायर घाला फादर म्हणून वो म्हणटा हांवें सांगलें ताणें तुज्या भावान सोरूंक ना हांव जाणा तुवें सोरूंक ना हांव जाणा तुमी दोगांयनी सोरूंक ना म्हणून तुज्या बहिणीकी खबर आसा पूण निबाक एक निवणे दिवन भायर धांवणे ना काय तुका ते निबाचे निवणे दिले तुवें सोरलाय म्हणून तुका भायर घालें आता तुज्या धाकट्या भावाक कितें रावान अशें करीत जाल्यार कितें मनी बदलाम घाली ना काय सोरूं ना म्हणून ताका खबर आसा पूण ताका भायर धांवण्याच्या खातीर एक व्याप्त म्हळ्यां हांवें ताका कित्याक म्हळ्यार बहिणीक भावाचो मोग ना आनी भाव तांच्या सांगत असल्यार तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे जिवंक जायना कित्याक देवाचें सारखें देवाचें स्वरूप होगडायला मोग म्हणलो तांचे थंय ना उजवाड म्हणलो तांचे थंय ना सोडदोड म्हणलो तांचे थंय ना दया माया काकळूत म्हणली तांचे थंय ना देखून म्हजो भाव म्हाका कितें अडखळ म्हजी बहीण म्हाका कितें अडखळ तेंच जालें आतां मुखार ऐका कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हळें आमी भायर या शेताक या शेतांत उक्त्या जाग्यार ते आसताना कायनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आपल्या भावाक आबेलाक ताणें धरलो आनी ताका जिवीशी मारलो तेन्ना सरेस्परान कायनांक विचारलें पळया देव विचारता तुजो भाव कायन तुजे सांगत आसा जाल्लो तुमी मोगान आसा जाल्ले एकवटान आसा जाल्ले तुजो तो भाव कायन तुजो भाव तो आबेल खंय आसा आनी कायन कितें म्हणटा ताणें जाप दिली कायनान जाप दिली हांव नेना हांव म्हज्या भावाचो राखणो घेता हांव नेना हांव म्हज्या भावाक वळखना कित्याक
घो खंय आसा बायल म्हणटा हांव नेना कित्याक आमकां संबंध ना तुजी बायल खंय येता घो म्हणटा हांव नेना तुजो तो भाव खंय आसा हांव नेना हांव कितें म्हज्या भावासा राखवली की तुजो बापूय खंय आसा हांव नेना तुजी आवय खंय आसा हांव नेना कळ्ळें ना नाही आसरान दवरलाय काल म्हाका मेळोंक आयली ती म्हणटात खंय सुमार 5 वर्सां उपरांत येवन मेळटात आनी म्हणटात फादर आमचो बापूय वय पिडेस्त आसलो ताका कोणे खंय व्हरून दवरला म्हण आमकां खबर ना ही भुरगीं म्हणटात काल दनपारां मेळोंक आयल्यान म्हाका आमच्या बापायक आमच्या सोयऱ्यांनी कोणी ते आसरान दवरलो तो मेला म्हणली आमकां खबर ना भुरगीं म्हणटात आनी पोर एकली पळय आतां हांगा रित्रेक आयल्या ती म्हाका फोन कर म्हणटा फादर तो भाव खंय आसा ताजो फोन नंबर दिया तो खंय रावता तुमकां खबर आसा की ताच्यात भयणीचो घोव मेला ताका खबर दिवंक ना तुटला लेकिन भावा भयणीन आज कित्याक संवसारी संबंध तुटला पयले देवा कडेन आमचो संबंध तुटला पळय आनी हांवें सांगलें कायन आनी आबेल आदाम आनी येव जेतना तांणी देवाच्या सारकें स्वरूप होगडायलें तांच्या बरीत तांच्या भुरग्यांनी होगडायलें एकामेका ते वळखाना जाले हांव नेना म्हणालो म्हाका पडोवन वचोंक ना म्हणालो म्हाका कितें ताजी खबर म्हणालो आज तेंच जाता आमचे मदें ना जाल्यार आमी धांवताव ना जाल्यार आमी खरो मोग आसा जाल्यार संबंध आनी एकवट आसा जाल्यार धांवताव कितले कस जाल्यार राता रात जाल्यार मोद्यान रात जाल्यार कितले कस जाल्यार कार नातल्यार गुडे दोंगर जाल्यार दोगांक म्हणे आपोवन खांद्यार म्हणे बसोवन उखोवन व्हरता म्हजे सरशिंत आयल्या एका भुरग्याक 17 वर्सांच्या भुरग्याक ताका सगळ्या आंगांत बळ ना ताची आवय ताका उखलता आवय सांगता आजी उखलता मात्र न्ही तांकां म्हजे सरशी हाडले मागण्याक हाडटाना तांकां दुसऱ्या मागण्याच्या मनशांनी ताका उखोल नाडलो कित्याक थंय आसा मोग थंय आसा सोडदोड थंय आसा दया माया काकळ थंय आसा बिरमोत थंय आसा पेल्याचो हुस्को कित्याक तांणी आपणायला संबंध देवा कडेन आनी कोणें देवा कडेन संबंध आपणायला ती एकामेकाच्या संबंधांत एकामेकाच्या सुखादुखांत वांटेली जातात नाजाल्यार जायना तसलें ते कुटुंब आमकां पवित्र पुस्तकांत पळोवंक मेळटा आनी तसल्या कुटुंबाक देव राखता आनी सांबाळटा नोयाच्या काळार जाल्लें तें गणित उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 6 वळ 9 आनी 10 एका बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 6 वर्स 9 and 10 उत्पत्ती बुकांत अवस्वर 6 वळ 9 आनी 10 ही नोयेची चरित्र नोये जावन आसलो एक प्रामाणीक पळय नोये जावन आसलो एक प्रामाणीक मनीस त्या काळाच्या मनशापैकी तो निर्दोषी कांयच दोष ताचे ते नासलो प्रामाणीक विश्वासी देवाच्या वाटेन चलतलो पळय आनी भावा भयणीनो जेन्ना नोये ताची पतीन ताचे पूत देवाच्या वाटेन चलतले देवान तांकां सांगाता दवरलें देवान तांकां सांगाता उरासें केलें पळय आयका नोयेक ते पूत जल्माले ताका ते एक पूत जल्माले शेमा हामा आनी जाफेद ते एक पूत शेमा हॅम आनी जाफेद आनी सगळो संसार देवाचे दिश्टी खोटो म्हूण दिसलो संसारात खोटेपण वाडल्यार सडल्यार सगळ्या संसारार देवाच्या दृश्टे मुखार संसारात खोटेपण पूण प्रामाणीक जावन आसलो नोये ताचें कुटाम देव भिरांतीन जियेल्लें तें कुटाम देवाक मोगाचें तें कुटाम देवाक वळखलें तें कुटाम निर्दोशी जावन जियेल्लें तें कुटाम देव कशें राखता कशें सांबाळटा पळया वेग्गी येवंक आसात आकांत हांव तुमकां परत्यान जागरण दिता कोण देवाची भुरगीं जावन देवाच्या कुटुंबांत सांगत आसा देव तांकां खंडीत राखतलो हांवें सांगलां तुमकां वेग्गी झुजाची मोडां उठल्यांत
झुजां सुरू जातली वेगळी आणखी चड आनी चड भूकंपण्यो जातल्यो उज्याचे ज्वाले सडटले वाडटले आणि जायते कडेन उदक म्हळ्यार हे सगळं आयस करगोन हिम करगोन उदक दर्यांत सडटले वैगिनेंगे पळया भिरांकूळ गळिता वेगीच घडटली पूण कोण देवाक वळखल्यात कोण देवाच्या मोगांत आसात कोण देवाक विश्वास रावल्यात तांकां देव खंडीत राखतलो नोयेक राखलेल्या बरी पूण कोण देवातान पयस गेल्यात तुमच्या दोळ्या मुखार नास जातली वैगिनेंगी पळया तशेंच जालें ऐका उपरांत 13व्या वळीन तावन 13वी आनी 14वी वळ जेनेसिस 6:13 and 14 सरस्परान नोयेक सांगले पूण सरस्पर कितें करता नोयेक सांगता संवसारा वयल्या सगळ्या मनशा कळसो अंत करूंक हांवें निर्धार घेतला पळयानी खोट्यांचो नश्ट्यांचो अंत करूंक नाश करूंक हांवें चिंतलां मनशा वरवीं संवसारांत जुलूम भरोवन गेला मनशा वरवीं मनशाच्या खोटेपणा वरवीं संवसारांत जुलूम भरोवन गेला हांव आतां तांचो आनी तांचे सवे सगळ्या संवसाराचो नाश करतलो पळयलें भाव भयणीनो तुम्ही राखून आसात नास केदाळ भूंय हालता गे म्हणून केदाळ उदक येवन तुमकां लुटून व्हरता गे म्हणून हर एका कुटुंबांनी नाश जावनूच आयला देवा तावन पयस गेल्या कुटुंबांनी नाश येदोळ सुरू जाला मारेकार पिडा आणि वायट सवयो कितलोसो लोक तरणाटे चलयो वायटाक बली जाल्यात कितले जण आज नश्ट्या सांगाता जीवन आसात येदोळ तो सुरू जाला एकच वाट बाच्यावेची देवा सरशी पाटी येवची सगळ्यांक कुटाम भाव बहीण या आवय बापाय भुरगीं सगळीं सांगाता देवाच्या पांयां आयला मा तुमचे कुटाम बाच्या जाता नाजाल्यार तुमच्या दोळ्या म्हाका तुमीच पळयतल्यात तुमची भुरगीं नासवन वेची तुमचे कुटुंबाचे सांदे नासवन वेचे तुम्ही तुमच्या दोळ्यांनी पळयतल्यात ऐका गट्ट रुखाचे एक तारूंक देखून देव ताका राखता ताका आनी ताच्या कुटुंबाक राखच्या खातीर नोयेक सांगता गट्ट एका रुखाचें तारून तूं तयार कर त्या तारवांत कुडां कर आनी त्या तारवांत तूं कुडां कर ताजे भितर आनी भायर तार सरय त्या तारवाक भायर भितर तार सरय ते तुवें हे परी बांदूंक जाय आनी अशें तुवें बांदूंक जाय तुका हांव राखता तुज्या कुटुंबाक हांव सांबाळटा पयलेच देव नोयेक तयार करता देवाच्या हातांत आशिल्ल्यांक देवाक वळखल्या कुटुंबाक देव पयलेच तयार करता पयलेच तांकां सोडवणेची वाट रक्षणेची वाट सुटकेची वाट दाखयता देखून भाव भयणीनो जर तर हाज्या पयलीं हांगा आयिल्ले आवय बापाय देवाचे उतार आयकल्या उपरांत म्हजे सचिन धांवन येतात फादर ही शिकोवन केदाळा तयार जाता फादर म्हज्या भुरग्यांनी आयकपाचें फादर नाजाल्यार म्हजी भुरगीं नाच जातात फादर म्हणून एक हांगा दिल्ली एक शिकोवन खंयची शिकोवन म्हाका उडास ना आवय धांवन आयली भितर म्हज्या भुरग्यांनी ही आयकपाचें फादर ही शिकोवन आयकपाचें ना जाल्यार ते नाच जातात फादर खंय ताळा मेळटा हांवें सांगलें मेळटली मागीर उडास दवर खंयचो तो विशय खंयचो म्हणल्यार उडास दवर मागीर DVD या VCD रुपार सॉलान मेळटली वरां आनी ऐका परत्यान देखून भाव भयणीनो नोयेक कित्याक देवान बचाव केल्लो तो देवा सवें ताचो संबंध घट करून रावलो तो मात्र न्ही ताची बायल ताची तेगी पूत शम्मा हॅम आनी शपत आनी एकलो चक्कड एका मोणाची जाली देवान ताका राखले आमी वाचता जेनेसिस चॅप्टर 7:7 to 9 म्हणजे उत्पत्ती बुकांत अवस्वर 7:7-9 आवरान नाश जायन अशें आपल्या पुतांक बायलेक आनी सुनांक सांगाता घेवन नोये तारवान भितर रिगलो पयलेच देवान सांगलेल्या प्रमाणे आपल्या बायलेक तेगा पुतांक आनी तेगा सुनांक घेवन नोये तारवा भितर सरलो आनी शुद्ध आनी अशुद्ध मन जातींची सुकण्यांची आनी पृथ्वीच्या सर जीवदाळ्यांची दादल्या बायलांची एक जोडी सरस्पर देवान सांगल्या प्रमाणे ताचे खातीर ताच्या मुख्या फुडारा खातीर मुख्या गरजां खातीर देवान सांगल्या प्रमाणे हर एकाची एक जोडी ताणें तारवा भितर व्हेली तांकां देवान उरयलें नोये खातीर पळया न्ही भाव भयणीनो खंडीत जावन कोण
देवाच्या हातांत आसा. खंयचे कुटाम देवाच्या हातांत आसा. देव तांकां राखता, सांबाळटा, चलयता. देखून ते साहित्य हांवें तुमकां सांगलां, देवाच्या हातांत पडा, मनशांच्या हातांत न्हय. आज सकाळी एकली बहीण येवन म्हाका म्हणटा, फादर तो एकलो पाव. हांवें सांगलें तो देवाच्या हातांत नांदलेला, ताका कित्याक तूं आयकताय. तुवें तुज्या दोळ्यांनी पळयलां, तुज्या कानांनी आयकलां. कितें सत म्हळ्यार तुका उगडाप जालां, उसवाड म्हळ्यार कितें, काळोख कितें म्हळ्यार तुका कळलां. कोण कोण कितें सांगतात काळोखाची येवन तुका, सैतानाची पिळगी, ह्या सैतानाच्या दालाली येवन तुका आड वाटेक व्हरतना कित्याक तूं भियेताय. तूं देवाच्या हातांत आसाय वय तर. सकाळी आनी एकलो भाऊ म्हाका म्हणालो, फादर अशें अशें म्हणटात. खंय म्हणे न्ही, हे चॅनल सैतानाचे चॅनल म्हणटात. देवाक महिमा दिवचे कोणी जावं दी, देवाक महिमा दिवच्या कोणाय विशयान जावं दी, देवाक महिमा दिवचे खंयचे चॅनल जावं दी, जर तर ताजे विरोध कोणी उलयलो, मनियारी जावं दी, कोणी व्हडलो पदवेदार जावं दी, धरणी शेवटाता म्हळ्यार ताका. ताणें नांव काण सांगलें, असो असलो देवाचो सेवक मनियारी, हे चॅनल पळोवन हे चॅनल सैतानाक समर्पित जाल्लें म्हणून एका रिती मंदिराच्या वडिलान म्हळां हांवें सांगलें, देवाक महिमा जावचें, देवाचे उतार, देवाक महिमा जावचें हर एक काम, देवाक महिमा दिवचें हर एक चॅनल, देवाच्या महिमे खातीर ते उबारलां. तातूंत खंयचेच संवसारी चिंता आपणा, संवसारी गरजां खातीर न्हय. देखून त्या विरोध कोणी उलयल्लो खंडीत धरणी शेवटात राखून राव म्हळें हांवें. कित्याक देवाक महिमा दितल्यांक देव राखता. नोयाक ताणें राखलें, नोयाच्या पुतांक सांबाळलें, नोयाच्या कुटुंबाक ताणें बचाव केलो. आनी 23वी ओळ 23 त्या 6 वसुरान 23वी ओळ कितें सांगता. अशें सर्वेस्परान पृथ्वे वयले सर प्राणी, मनीस, जानवरां, जीवदाळी आनी अंतराळाची सुकणी हांचो नाश केलो. सकड वायट कितें आदारतालें सगळ्यांकी देवान नाश केलो आनी ती सगळी पृथ्वे वयली नाश जाली. पळया न्ही. देखून भावां भयणीनो, तुमकां सुरक्षीत आसोंक जाय. तुमकां निश्चिंत निर्भीत जावन बेंबिरांत कावचे आनी आक्कान नासतना रावंक जाय. देवा हातान पयस सरनाकात. देवा हातान पयस सरनाकात. कालगी पोर कोणगी कावन्सिलिंग आयली म्हणाली, देवा विरोध, तुज्या देवान काय हालें केलां, कितें केलां म्हणून. आज हातपाय मोडोवन काटेर न्हिदोन आसा. कितले दाखले जाय. आज देखून भाव भयणीनो, हांवें तुमकां सांगचें, देवाच्या सरक्याचे आनी सुरपाचे जावं तुका म्हाका आमकां रसलां. देखून ते सरके आनी सुरूप तुमी आपणायतना आमी देवा सोवें, बापा पुता पवित्रात्म्या सोवें आमी एकवडटा. त्या संबंदांत आसावन जाल्यार आमकां कितेंच कांयच उणें ना. तस जाल्यार आनी एक कुटाम आमी पळयता, अब्रामाचें कुटाम. देवा हातान तो पयस सरोंक ना. देखून देवान ताचेर आशीर्वाद घालो म्हणटा, देवान ताका वाडयलें सडयलें म्हणटा देवाचे उतार. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 12 आनी ओळ 1-5 ऐका. अब्राहम जावन आसलो विश्वासी, अब्राहम जावन आसलो देवा ते प्रामाणीक, अब्राहमाचें जिवीत देवाक मेसवाल्लें. अब्राहम देवा सोवें एकवट जोड नासलो मनीस. देखून ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर कसो आशीर्वाद दिवता ऐका. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 12 ओळ 1-5. सरस्परान अब्रामाक म्हळें, तुज्या देशांतलो, तुज्या दाईच्या गोत्रामदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर. ऐका भावा भयणीनो, जर तर उजवाडाची जावन आसल्यार तुमकां तुमच्या सांगात आसलेले काळोखाचे मनीस तुमकां उजवाडांत रावंक सोडिनात, तांचे तावन पयस सरा. जावं दी भाव या जावं दी घोव. उजवाडांत आसल्या, उजवाडांत हाडिल्ल्या तुमकां काळोखाचे मनीस रावंक सोडिनात, या जियोंक सोडिनात. तुमच्या त्या उजवाडांत तांकां तुमी उजवाड हाडूंक शकनात. अब्रामाक सांगिल्ल्या प्रमाणे देव तुमकां सांगता, सोड तुजो गांव, तुज्या आवयक आनी बापायक सोड. परत्यान वास. सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें, तुज्या देशांतलो भायर सर, तुज्या दाईच्या गोत्रामदलो भायर सर, आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर. आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. पळया न्ही, आवयक बापायक सोड म्हळें देवान अब्रामाक.
देश सोड म्हळें, गांव सोड म्हळें. हा सभाजन म्हजो गांव, म्हजो देश, म्हजो जागो, म्हजें घर, म्हजी शेतां, म्हजें तोटां, म्हजें दुकान, म्हजो रेडो, म्हजो पाडो, म्हजी मोस, म्हजी गाय म्हणून शिमटीदार रावल्यात. ताक हजारच्या बदलाक देखून सुनास मुखार तुम्ही ऐकल्यात लोत आणि ताचे कुटामी त्याच रितीन देव बाचा करून सोदताना तांकां देवाचें आयकोंक नाका, तांकां संवसाराक दवरूंक जाय. कितें जाता म्हणल्यार मागीर सांगता, हांगासर मुखार ऐका. हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपजयतलो, तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलो एक आशीर्वाद. पळया न्ही, देवाचें कुटाम म्हळ्यार तें, भागी कुटाम म्हळ्यार तें देवाच्या आशीर्वादाने भरलां. देखून आत्ता इल्ल्या भयणी काय सांगलें, तुजेर आशीर्वाद पडला, तुका उजवाड मेळ्ळा, तुका धैर्य मेळ्ळा, तुका बरें जालां, तूं काळो कथा उजवाडाक आयल्या. पळया न्ही, कित्याक तूं कोणाच्या हातांत आसा, फादर जेरीच्या हातांत नाही भिये नाकात. कोणी तुम्ही फादर जेरीच्या हातांत नात आसोंक न्हू, भिये नाकात. आनी तुमकां जायते फावटी सांगलां, काल मागण्याक आयिल्ली एक सुमार 90 जण आशिल्लीं, 90. तांकां हांवें सांगलें, ताच्या हातांत पडा, कोण आसो सोमीजी येता तांचे तें जिवीत दिसता म्हणून. तुवें जिवीत जोडलां सोम्या वरवीं. कोणी येवन दाल आली, सैतानाचो दाल आली येवन तें जिवीत तुका होगडावंक वाट दाखयता जाल्यार खोट घालून दावडे ताका, खोट घाल. कित्याक देवाचें उतर सांगता, समाधानाचो देव सैतानाक वेगीस तुज्या पांया पोंदा मस्तितलो. देखूनच पळया न्ही, अब्रामाक तें पावो जालें. कित्याक अब्राम कोणाच्या एकवटांत आसलो, कोणाच्या मोगांत आसलो, कोणासो संबंद दवरनासलो. देखून देव म्हणटा, बापायक सोड, तुज्या आवयक, तुज्या गोत्र्यांक, दायजांक, सैऱ्यांक. आज कितल्या जाणांक देवा सरशी संबंध जोडूंक सैरे अडकळ. पोरेकले आयली कावन्सिलिंगाक आयली, म्हजी सैरी अशी म्हणटात. तर तुज्या सैऱ्यांक येवन रावंक सांग म्हळ्यार तुमच्या घरा न्ही. सैरी म्हणटात ते तुमचें घर, तो तुमकां जागो, तुमी तशें चिंतून नजो, तशें चिंतल्यार तुमी गेल्ल्या कडेन तुमच्या फाटल्यानच येता. हांवें 2 वर्सां पयलें थंय गेल्ल्या वेळार तांकां सांगलां, तुमच्या घरा भितर, तुमच्या घरा भोंवतणी त्या जाग्याच्या रांयक कुशीनी सगळो काळो कसो जागो सैतानाक थंय पुराय पुजा जाता. देखून थंयच्यान वसा म्हणून वचोनात. 2 वर्सांनी 2 मरणां जालीं. हांव वचून सांगून 2 वर्सां जावच्या पयलें दोगां अवचित मरणां. आनी 2 दिसां पयलें भयण म्हाका फोन कर म्हणटा, आमकां वचूंक जाय फादर, आतां हांव आनी म्हजी भयण मात उरल्यात, आमचो पप्पा आयकना आनी आतां ना, आमकां जावंक जायना, हांगा रावंक जायना. मागीर तांकां बेश्टेलां खंय, तुमी गेल्यार तुमकां दोसचें काय, तुमचे हांगा रावता की तुमच्या फाटल्यान येता शिमटी धरन. आनी हें ना, जेजू कानीन वसा तुमी म्हळें. अब्रामा सांगल्या बरी देव तुमकां सांगता, सोडा तो जागो, सोडा तें घर, सांडा थंय आशिल्ल्यांक वसा. देखून भावा भयणीनो, हांवें काल म्हजे सारशें आयली कोणी, फादर अशें आसा, आमी हें दिता आमचो घर आनी जागो. हांवें सांगलें, तो कोण दिता जाल्यार दिया तुमी, पूण कोणाक क्रिस्तावांक तो काणी हांव मनी सोडचो ना म्हळें. म्हजे सरची येवन विचारल्यार तो काणी घेत की म्हळ्यार हांव तो तुमचो जागो कितल्याय मोलाक तुमी दिवच्या मोलाक येता विचारल्या मोलाक तुमकां दिवंक हांव सोडिना क्रिस्तांवां म्हणून. चिंता सांगलें हांवें, तुजें कित्याक हांव जाणा, कित्याक हांवें तुका बरें कर, ताका वायट करूं म्हाका नाका. ताच्या मुखार खंयच्या जाग्यार खंयच्या रितीन ताणें आसा जय म्हणलें, देवान उगडा पळय गेला तें हांव खंडीत सांगता. एक भावा भयणीनो, तुम्ही सांगले न्ही, देवान अब्रामाक सांगलें, वस तुज्या बायलेक मात्र घे आनी वस. तुका सांगात करून दिल्ल्या तुज्या बायलेक साराक घे आनी वस. पण ताणें एक चूक केली. कितें ती सांगा? देवाच्या उतरा प्रमाणे एक चूक केली. कितें ती चूक? बायले काणयेन वस म्हणलें, ताज्या बापल्याच्या पुता काणयेन वस म्हणलें. बदलाक देवान कितें म्हणलें? तुज्या दायजांक, तुज्या गोत्र्यांक,
तुझ्या आवयक बापायक सांड. पण ताच्या बापल्या सोबत लॉती ताच्या सांगत येता ताका आपण व्हरता आनी उपरांत ताच्या जावनूच ताका वायट जाता. देखीन भावा बहिणीनो सोड दोड नाका, सोड दोड नाका. उजवाडांत आसाय उजवाडाच्या भुरग्यांक सांगत राव, काळोखांत आसाय काळोखांत असल्यांक तांकां तांचेतल्या सोड भिये नाका. त्या दाळा मात्र समाधान, त्या दाळा मात्र तुका देवाचो आधार आशीर्वाद असा. तेंच हांवें धैर्यान स्वीकार केला भाव बहिणीनो. पुन्हा आता मुखार ऐका जेनेसिस चॅप्टर 19 म्हणजे उत्पत्ती ग्रंथ अवसर 19 वळ 15 तावन 17. लॉत आनी ताचे कुटाम देवान सांगलें तांकां सोदोम आनी गोमोर सोडा, हांव नाश करूंक वता, सोडा. पण हांकां सोडूंक नाका. कितें जाता ऐका. दीस उदेवून येताना दीस उदेवून येताना दुतांनी लोटाक तुर्त करूंक बोल केलें. लोताक सांगतात देवदूत येवन म्हणटात लोताक तुर्त कर वेगी वस आमसर वेगी निकाळ म्हणटात. आनी म्हळें उठ तुझे बायलेक आनी हांगा आसात त्या तुझ्या दोगां धुवांक घे. आनी हांगा जाल्यार म्हणटा तुझ्या बायलेक घे, तुझ्या दोगां धुवांक घे आनी वसू. ना जाल्यार शहराचे केस्तीन तुमचो जिवी तुमी होगडयतल्या. देवांका राखोंक पळयता. सगळ्या शहर हांव नाश करताना सगळ्या केस्तीन तुमी तूं आनी तुजे कुटामी नाश जावंक आसात. आनी लोट खावजेलो देखून त्या मनशांनी ताच्या हाताक धरलो आनी ताचे बायले आनी दोगां धुवांसोवे ताका शहरा भायर हाडून देवदूत ताका धरतात, हातान धरून ताका भायर हाडतात, शहरांत भायर हाडतात. तांकां भायर हाडतस दुतां पैकी एकल्यान म्हळें, एकलो म्हणटा दुतां पैकी म्हणटा कितें म्हणटा, तुजो जीव राखचे खातीर, तुजो जीव राखचे खातीर पळोवन वस, फोळून वस म्हळ्यार धांव फोळून वस. फाटी पळय नाका, फाटी पळय नाका आनी खंय फालक्यांनी रावा नाका, आनी खंय हांगा रावया थंय रावया, हांगा बरें आसा थंय आसा म्हण खंयसर रावा नाका. दोंगरा वयर धांवून वस, दोंगर धांवून वस, ना जाल्यार तुजो नाश जातलो. पळय आनी देव सांगताना वस म्हणटाना वसाचे, सोड म्हणटाना सोडीचेत, ना जाल्यार तुजो नाश जातलो. आनी 20 आनी 26 वळ. पूण लोटाचे बायलेन, लोताची बायल धांवताना फोळ धांव म्हणटाना लोताची बायल कितें करता, बायलेन फाटी पळयलें आनी ती 1 मिनिटांची खांबो जाली, मिठाची खांबो जाली. जाय की तुमकां आस्त, जाय की तुमकां तुमची मोसू, तुमचो रेडो, तुमची गाय, तुमचो पेटो, सुणे. आज भावा बहिणीनो मनशाकडे संबंध तुटला, मन जातीकडे संबंध उब झाला. आदल्या महिन्यात ते पेपर कटिंग दवर म्हाका तुमकां दाखोवंक जाय आसलें. एका क्रिस्तांव कुटुंबांतलें तें नांव आसा, तिने मेल्ल्या पेट्याक मीस पेटयला. मिसिंग यू सो मच, रिमेंबरिंग यू सो डियरली. पेपरांत एडवर्टाइजमेंट आनी दिला फोटो पेट्याचो आनी ताचें नांव दिला रोमियो. आनी तिका आसलो संबंद ह्या रोमियो कडेन, पेट्या कडेन न्हय, गोवा कडेन. गेलो तो पेटो सत्यानाश जावन आनी पेट्याचो मोकेली ही गेली सत्यानाश जावन. देवान मनशाक सुरवेरान सांगलें मन जातीचेर, सुकण्याचेर, माश्टलेचेर, जीवदाळेचेर आनी सर उदकांतल्या माश्यांचेर अधिकार दिलो म्हणून. आज विदेशांत तेंच घडटा. दादल्या बायलेचो संबंध गोवाक आनी बायलेक संबंध ना. बायल्याक आनी पेट्याक, दादल्याक आनी कोलग्याक. तुम्ही असा नाका ती जाता घडता. कित्याक तशें कित्याक जाता, देवाचो संबंध म्हणजे देवाच्या सारकें स्वरूप आमचे ते मनशा ते आसा जाल्यार आमी होगडायल्या वेळार देवसाराचे सारकें स्वरूप आमचे ते येता. आनी हांवें तुमकां सांगलां संसार स्वाधिपती म्हणल्या विशयांत शिकवणेंत, देवसारचें सारकें स्वरूप तुजें तें आसा जाल्यार देवसार
तुझे ते रावल्या बरी माशलेंत सुकण्यात जीवदाळ्यांत आणि सर मन जाते ते रावता आणि तुझो संबंध काळोखाच्या मनशा तुका काळोखाच्या मन जाती संगीत तुका संबंध उप जाता. देखून देवाचो संबंध आवय बापायनी जोडलो तो तांच्या भुरग्यांक तांणी दिना जाल्यार भाव भयणीनो ती कुटुंबां सांगाता रावानात सांगाता जियेनांत. नव्या तेस्तामेंतांत आमी वाचता लुकाच्या एवांजेलांत आवस्वर 1:5-7 ऐका. लूक चॅप्टर 1 verse 5 to 7. नव्या तेस्तामेंतांत तसलेंच देवाचे घराणे या देवान विसलेले कुटाम भागी कुटाम एलिझाबेथ झकारीचे आणि तांकां देवाकडे आसलो तो संबंध त्याच संबंधांत तांकां देव दिता जुआन बाप्तिस्ताक. ऐका लूक चॅप्टर 1 verse 5 to 7. जुदेयाच्या राया हेरोदीच्या काळार अबियाच्या वर्गाचो जकारी नावाचो एक याजक आसलो. जखारी म्हणलो तो याजक देवान विसलेलो आसलो. ताचे पत्नीचे नाव एलिझाबेथ. ताच्या बायलेच्या पत्नीचे नाव एलिझाबेथ. आणि ती दोगांय याजकाच्या कुटुंबांतली. ती दोगांय देवाक समर्पित जाल्ल्या याजकाच्या कुटुंबांतली. ती दोगांय देवा मुखार नितीवंत आसली. देवा मुखार नितीवंत देवाक मानवाल्ली जिनी जिवीत ती जियेतली. सरस्परचे सर उपादेश सरस्परचे सर कायदे उपादेश आणि नियमा. सरस्परचे सर नियमा ती आक्षेपाविने ती पाळतेली. आक्षेपावेने कांयच दोष नसताना ती पाळतेली. पूण तांकां भुरगीं नातली. पूण भुरगीं नातली देवाक बियेली देवाक मानवाल्ली भुरगीं नात. कित्याक तुमकां कळटलें देवाचो आशिर्वाद म्हळ्यार कितें देवाचें बेसांव म्हळ्यार कितें देव तांकां कशें तें दाखोवन दिता वय देव तांचो मोग करता म्हणलें त्या खातीर तांकां भुरगीं नातली म्हळ्यार उतार प्राय पर्यंत समजून घे. कित्याक ती एलिझाबेथ वांजरी आसली आणि एलिझाबेथ वांजडी जावन आसली. त्या शिवाय ती दोगांय उतार प्रायेक ती पावल्ली देवान तांकां पावयल्ली भियेनाकात. एक दीस जकारी आपल्या वर्गाचे सर्ते प्रमाणे देवा मुखार याजकपणाचे कार्य चलोवन आसलो. तांकां पळयानी जाल्यार देवाचेर पूर्णांती देवाक दुरसानांती तांची काम करनंत आसात नितीवंतपणांती जीवन आसात देवाक मानून जीवन आसात देखून देव तांचेर दया दाखयता. मात्र न्ही देवाचो मोग तांचे थंय भरुल्लो बरो नमतातलो तांचो एकामेकाचो तो मोग जकारीचो मोग एलिझाबेथ थंय खरो मोग तांणी एकामेकाचो वांटून घेतलो. देखून कितें जाता एलिझाबेथीक देव तिच्या उतार प्रायर जुआन बाप्तिस्ताक फाव करता. मात्र न्ही तो जुआन बाप्तिस्त गर्भांत जल्माल्लो जुआन बाप्तिस्त ही पवित्र आत्म्याच्या कृपेंत आसले देखून त्या भुरग्याक तसलेंच पळोवंक मेळटा. आवस्वर 1:15 ऐका. लुकाचो एवांजेल आवस्वर 1:15. कित्याक सरस्परा मुखार तो वर्तो जातलो वायन वा आमालाचे कसलेंच तो सेवचो ना आणि ताचे आवयचे कुशींत आसतानाच तो पवित्रात्म्यान बरो नासतलो. देवाक तुम्ही खरेंच मानवाल्यान तर आवय बापाय देवाचो तुम्ही वर्तो मोग केला जाल्यार तुमच्या भुरग्यांक खंडीत पयलीं देवाचो मोग करूंक तुम्ही शिकयतात. आज आवय बापायनच देवाचो मोग कितें म्हणलें कळून समजूंक ना तांणी तो अनुभव करूंक ना. हांव कालच TPN नेटवर्कांत ट्रिनिटी ब्रॉडकास्टिंग नेटवर्कांत बिल्लीग्रामाचे देवाचे उतार आयकोन आसलो. बिल्लीग्राम अमेरिकांत नांव हार्दिक देवाचे उतार प्रगट करचो देवाचो सेवक आणि तो उलयता तो म्हणालो जायते देवाचे सेवक म्हणजे मनियारी याजक आणि पास्टर म्हणटात प्रीस ताचे सरशी येतात आणि म्हणटात खंय आमकां कितें म्हणटात भावार्थान जेजू प्रगट करूंक जायना म्हणटात. कित्याक म्हण विचारतात खंय म्हळ्यार धैर्यान भावार्थान मोगान आमकां जेजू प्रगट करूंक जायना म्हणटात खंय ताजे कडेन. ताका बिल्लीग्रामान सांगलें की तुमी जेजूक अनुभव केलाय. हॅव यू एक्सपिरियन्स जीसस. तुम्ही जेजू सोबत संबंध घट केलाय. जेजू तुम्ही वळखता ते जेजूक तुम्ही निजायकी आपणायलाय म्हणून विचारतना ते म्हणटात खंय आमकां कांय त्या विशयान अनुभव ना म्हणटात खंय. तरी तुवें कशें साक्ष दिवची जुआंच्या पहिल्या पत्रांत आवस्वर 1:1-5 म्हणटा जे कितें हांवें दोळ्यांनी पळयलां जे कितें म्हज्या कानांनी आयकलां जे कितें म्हज्या हातांनी आपडलां जे कितें म्हाका सुखुद्द उगडापें जालां आमी आपडलां मात्र न्ही आमी भोगलां आमी जोडलां आमी अनुभव
केला तेंच तुमकां धैर्यान प्रगट करता म्हणटा. ऐका असलो अनुभव ना जाल्यार भावा भयणीनो, असलो संबंध देवा कडेन ना जाल्यार आमकां खंडी जावन देवाचो आदार आशिर्वाद ना. ऐका, आम्ही आता जीविताच्या शब्दाविशयान उलयता. आम्ही तुमच्या कडेन जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता. आनी कितें? तो आरंभातावन आसलो, तो आरंभातावन आसलो, तो आम्ही ऐकला, तो आमी आयकला, आमच्याच दोळ्यांनी तो आमच्याच देखला, दोळ्यांनी तो देखला. वय आम्ही तो पळोवन, आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आमच्या हातांनी आपडोवन जीवित प्रत्यक्ष झाले, जिवीत आमकां प्रत्यक्ष जाला. ते आम्ही देखले, आमी दोळ्यांनी देखले. पहिले बापा सोवे बाप्पा सोवे, बापाचे सारखे, पुताचे सारखे, पवित्र आत्म्याचे सारखे, जे कितें पयलें बाप्पा सोवे आसलें आणि उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्ले तेंच ससनाचे जिवीत आमी साक्ष देवन धैर्यान तुमकां परगडता. बरें न्ही भाव भयणी, कित्याक तुमी साक्ष दिवंक शकनात? कित्याक तुमी तुमच्या भुरग्यांक सांगूंक शकनात देवाची गरज पावा, देवाची गरज पता, देवान तुका रचला, देवान तुका पोसला, देवाच्या हातान तूं आसाय, देवा हातान पयस नाका. कित्याक तुमकां तुमच्या भुरग्यांक सांगूंक जायना? सांगा. कित्याक तुमी तुमच्या हातांनी आपणूंक ना, तुमच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना, तुमच्या काळजान तुमी भोगोवंक ना, तुमकां ते आनीक कळोवंक ना. देखून तुमी सांगूंक शकनात. साक्ष देवन सांगता म्हणटा जुवांव. देखून भावा भयणीनो, काल राती बिग जेचेर आमच्या देवाचे उतर ऐकल्या उपरांत, जिविताची जर म्हणल्या उपरांत, शिकवण ऐकल्या उपरांत म्हाका एक मेसेज आयली. थँक यू फादर, आय ऑलवेज लिसन टू द वर्ड ऑफ गॉड, आय एम सो मच हॅपी म्हणून. नाव ना, हांवें विचारलें कोण तूं म्हणून. मागीर म्हाका जाप दिली, ताचें नाव बरयलें, आय एम मारिया स्टडींग इन 7th स्टँडर्ड म्हणून. 7व्या क्लासीन शिकचे भुरगे कळनासतना देवाचे उतर आयकून म्हणटा, आय लायक टू वॉच, आय लायक टू लिसन टू युअर टिचिंग. तुम्ही देवाचे उतर दितना म्हाका आयकूंक मस्त संतोष जाता फादर. मागीर हांवें ताका बेसावन दिलें, जीजस लव्स यू मारिया, जीजस लव्स यू सो मच, कंटिन्यू टू लिसन टू द वर्ड ऑफ गॉड म्हणून देवाचे उतर कळनासतना आयक, जेजू तुजो वर्तो मोग करता म्हणून ताका परतून बेसावन दिवन मेसेज दिली. ताणें रिप्लाय कितें दिली ಗೊತ್ತಾ म्हाका? ते देवाचे उतर आयकल्या वरून ते 7व्या क्लासीन म्हाका कॅटेकिझमांत फर्स्ट मेळ्ळा फादर म्हणाले. काल सांजे राती 7व्या क्लासीन शिकच्या भुरग्यांक धाडिल्ली मेसेज. तुम्ही चिंतात भुरग्यांक कळना? कळटा, पूण आमकां दिवंक कळना. भुरग्यांक कितें गरजेचें म्हणल्यार आमकां आनीक समजना. तुम्ही तुमच्या भुरग्यांक कितें गरजेचें चिंतात? बरें बरें रांदून दिचे, बरें बरें तांकां न्हेसोवंक दिचे, बरें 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 व्हड इंग्लीश मिडियमांत तांकां शिकयचें न्ही, तेंच गरजेचें म्हणटात. एक दीस तुमी तुमच्या दोळ्यांतल्यान दुखांक गळयतल्यात. कित्याक? हें चड गरजेचें. देवबिरांतीन जियेल्लो जाकारी, देवबिरांतीन जियेल्ली एलिझाबेथ, तिच्या गर्भांत आशिल्ल्या जुआं बाप्तिस्ताक तेंच फावो जाता. आवयच्या गर्भांत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान भरिल्लो. पळया न्ही. देखून हांगा आसलेल्या जायत्यांक आनी काजारा दीस हांवें काजार उपरांत म्हाका मेळोंक आयलें सांगचें, हरी एक दीस देवाची स्तुती कर, देवाचो मोग कर, तुज्या गर्भांत आसलेल्या भुरग्याक तेंच फावो जाता म्हणून कितल्या जाणांक हांवें सांगलां. जितलें तूं देवाचो मोग करता, तुज्या गर्भांत तुजें भुरगें आसा, कितलो तूं देवाचो मोग करता, कितलें तूं भक्त जाता, कितलें तूं भावार्थान उसारता, कितलें तूं देवाचे उतार वाचता, तितलेंच तुज्या भुरग्याक तें फावो जाता. तुजें भुरगें त्याच प्रमाणे जल्माता. वैगिनिकी पळया. भावा भयणी, जल्म मारल्या उपरांत म्हज्या भुरग्याक हें समाना, तें समाना, हातांत होल आसा, आनी घालें पोर एकल्यान म्हाका फोन कर, म्हज्या भुरग्याचें काळीज उजव्या कुशीक न्ही दाव्या कुशीक आसाचें जाल्यार तें उजव्या कुशीक येवन रावलां खंय. पुराय जाता मागीर. तेंच जालें मोरयेक आनी जुजेक. आमी वाचता लुकाच्या मातेवाच्या मंडलांत आवस्वारी 1:18-21. मॅथ्यू चॅप्टर 1:18-21. मोरी आनी जुजे कोण ती? ऐका. क्रिस्ताचे जनन हे परी जालें. ताचे माते मोरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें. पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाल्ली. पळया न्ही, पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. आनी
तिजो पती जुजे नीतिवंत मनीस नीतिवंत पळ्या पडटा नाही का देवा मुखार जुजे नीतिवंत देवा मुखार मोरी भाग्यवंत देवा मुखार ती खातावेन देवा मुखार ती देवाक मेसवाल्ली देखून आज तुमचे जिवीत गोवाक मेसवातांगी हांव म्हणून बायले विसारचे न्ही देवाक हांव मेसवातांगी म्हणून पयले विसारीचे हे म्हज्या बायलेक हांव मेसवातांगी म्हणून गोवान विसारचे न्ही देवाक हांव पयले मेसवातांगी म्हणून विसारचे जुजे नीतिवंत आणि तरी मोरयेक अपाकिर्ती हाडूंक ताका खुशी नातली देखून नीतिवंत देखून देवा कडेन तो संबंध आसलो देखून देवाच्या सारखे स्वरूप ताणें आपणायलें देखून मोरयेक आपा किर्त हाडूंक ताका नाका आज कितले जाण गो बायलेची आपा किर्त हाडूंक पळयतात कितले जाण बायल्यो गोवाची आपा किर्त हाडूंक पळयतात कित्याक संबंध ना मोग ना कित्याक मोग ना कित्याक संबंध ना देवाच्या सारखे स्वरूप तो देवाक तो तुम्ही पयलो स्थान मान दिवना जाल्यार तशें जाता पण जुजे ते मरी ते जावना कित्याक नीतिवंतपणान तेंची येयली देखून मरिये मुखांत्र जेजू जल्माता आणि जल्मालो जेजूय त्याच प्रमाणे देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर ताकाच तो समर्पण दिता आणि जेन्ना त्याच कितें म्हणटात भगवंतपणांत त्याच भक्तीपणांत त्याच कृपेंत जियेल्ली मोरी पळय न्ही तुजो संबंध देवा कडेन मात्र न्ही आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत आवसवर 1 वोळ 40 आनी 1 तो 40 आनी 5 ती धांवता आनी एकल्या उजवाडाच्या मनशा सरशी पळय ऐका लूक चॅप्टर 1 and verse 41 to 45 एलिझाबेथीन मरियसो नामान ऐकतच तिजे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली उजवाडाची मनशा उजवाडांत असलेल्या मनशांक केदाळे पावोंक धांवतात भाव भयणी खंडीत धांवतात भियेनाकात पण काळोखाची मनशांक काळोखांत असलेल्या मनशांक केदिंगच पावना कित्याक म्हळ्यार काळोखांत कोण खंय आसा म्हण ती नेनात देखूनच देवा कडेन संबंध उपजाल्या उपरांत आपशंत तुम्ही धांवतात हेरांक उजवाडांत सजल्या कश्टातल्या भाव भयणीक वळखातात तुम्ही जावं पुरो ती तुमची कुटुंबाची न्ही पण देवाच्या दैवीक कुटुंबाचे सांदे उजवाडाची भुरगीं देखून सांगले त्यो शिकोवणी तुमकां गुंडायन आयकूंक त्यो तयार केल्यात देवाचे घराणे म्हणले DVD VCD आसा ऐका ह्या देवाची भुरगीं म्हळ्यार कोण कितें कशी म्हणलें ती शिकोवन DVD VCD रुपार आसा ऐका या भागी कुटाम म्हणली ही शिकोवणी आसा थंय भागी कुटाम कोणाचे कुटाम भागी केदाळा तुझे म्हणजे आमचे कुटाम जाता भागी त्या विशयांत आम्ही वाचता जोशुएच्या बुकांत आवसवर 26 वोळ 15 जोशुएचो बूक आवसवर 26 आनी वोळ 15 बुक ऑफ जोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 15 कशें जोशुए आनी ताचे सगळे कुटाम सरस्पराक स्तुती करूंक सरस्पराची सेवा करूंक आशेत ऐका पूण तुम्ही सरस्पराची सेवा करिनात तुम्ही सरस्पराची सेवा करिनात जाल्यार तुम्ही संसाराक लाभ जाल्यार तुम्ही सैतानाच्या पिळगेचे जावन काळोखांत असल्यार कोणाची सेवा करून तुम्ही खुशी व्हरतात कोणाची सेवा करूंक तुम्ही खुशी व्हरतात म्हणून आज निर्धार करा आज हांगासर तुम्ही निर्धार करा तुमच्या पूर्वजांनी न्हंयचे पलतडी इजिप्तांत असताना सेवा केल्ल्या त्या इजिप्तकारांच्या देवांची वा तुम्ही आता वस्ती करनासल्या तुमकां सुटका दिल्या तुमकां सोडून दिल्या तुमकां त्या गुलामपणांतले भायर हाडिल्ल्या आता तुम्ही सेवा करच्या देवाची त्या देशाच्या अमोरितांच्या देवांची मुझे आणि म्हज्या घराण्या विशयां सांगचें तर पूण जोशुआ कितें म्हणटा म्हजे विशयांत आनी म्हज्या कुटुंबा विशयांत घराण्या विशयांत सांगचें तर आमी सरस्पराची सेवा करतल्या तुम्ही तुमकां जाय जाल्यांची सेवा करा इजिप्तांत आसतना इजिप्तकारांनी पळय सेवा केल्ल्या देवांची ह्या हांगासर आसात तुमचे भोवारी आसात दुसरे आमोरितांचे तांच्या देवांची सेवा करूंक जाय की पूण जोशुआ म्हणटा हांव आनी म्हजें कुटाम सरस्पराची स्तुती करता सरस्पराची सेवा करता आनी जेन्ना सरस्पराची तूं आनी हांव आमी सेवा करता सरस्पराक आमी भियोवन चलता कितें जाता कीर्तन 120 आनी 8 वोळ 1 तो 3 ऐका Psalm 128 verse 1 to 3 जेन्ना तूं आनी हांव आमी सरस्पराच्या हातांत
असाव सरस्पराच्या सारक्यान स्वरूप आमी जोडटा सरस्पराक भिवून चलता सरस्पराक कितें म्हणटात मानवोची जिणी जियेता तेदा कितें जाता ऐका कीर्तन 120:8 वळी 1-3 जो मनीस सरस्पराक भियेता आणि ताच्या वाटांनी चलता तो बागी कोण कुटाम बागी कुटुंबांतली तुम्ही सगळी सरस्परा भिवून चलताना सरस्पराची भिरांत आपणायताना आनी ताका कितें मानवता तें तुम्ही करताना तें कुटाम भागी कित्याक तुझ्या हाताच्या वावराचे फळ तुका खावंक खंडीत तुका खावंक मेळटलें कोण सरस्परा भिवून चलतात भागी कुटाम सरस्परा मेसवाल्ले कुटाम नितीवंतपणान जिवचे कुटाम तुम्ही भागी तुमच्या हाताच्या वावराचे फळ तुमका खावंक मेळटलें सुख संतोष तू बगोंक पावतलो आणि तुका भियेनाका कांयच उणें ना अब्रामाक उणें जालें गी सांगा जाकारीक एलिझाबेथीक उणें जालें गी जुजे मरियेक उणें जालें गी या हान्नाक सामुएलीच्या आवय बापायक उणें जालें गी कांयच उणें जायना या अब्रामा उपरांत इजाका उपरांत जाकोबा उणें जालें गी जायतीं कुटुंबां आसात थोडी मात्र तुमच्या मुखार हांवें दवरलीं तुज्या हाताच्या वावराचो फळ तुका खावंक मेळटलो सुख संतोष जोडूंक पावतले आणि तुज्या घरा भितर ते दाळा आवय बापाय भाव भयणी भुरगीं सगळीं सांगात आसतना तुज्या घरा भितर तुजी पती तुजी बायल फळादीक दाखवली सारकी देखून पयल्यान दादल्यानो बायलेक तुम्ही इगजे वचून मागोनी हांव घरा बसता घरचें काम करता म्हणा नाका पयल्यान तुमी देवबेरान तेंची ते दाळा तुज्या घरा भितर तुजी पतीन फळादीक दाखवली सारकी तुज्या मेजा आणि तुज्या मेजा भोंवतणी तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारखी पाचवी जैतुनाचे फांटे अरे हांगा तुम्ही पळया ऑलिव्ह रूख अशेंच आसतात हांव इस्रायला गेल्या वेळा पळयलां ऑलिव्ह रूख न्ही अशेंच केदाळे पाचवे म्हळ्यार देवाच्या आशिर्वादांनी भरलेली आसतली देखून भावा भयणीनो आज शिकोन हांव व्हडलो जाता बरो जाता जायना हांव बरोवन दिता आज म्हाका पदवी मेळ्ळ्या अधिकार मेळ्ळ्यार हांव ग्रेस्त जाता कांय फायदो ना तरी शेवटाताय आज म्हणजे सांगत 10-12 जण व्हडले गुंड असल्यार हांव म्हणजे कारभार चलयता काही जायना ते गुंडा तुकाच लागाड काडटात ते गुंडा जातात मागीर व्हडले कितले जाय तकले देखून सरस्पराच्या हातांत आसलो निजायकी भागी देखून हांवें सांगलें तुमकां जे कुटाम सांगाता मागता तें कुटाम सांगाता रावता देखून 5 बोटां बरी कुटुंबां सकट एकच सारके नात एकच सारकी आसची गरजी ना घोवाक ताची कितें आसा जबाबदारी बायलेक तिची जबाबदारी भुरग्यांक तांची जबाबदारी पण 5 बोटां सांगाता मेळिल्ल्या वेळा मात हाताक बळ एक बोट म्हणटा हांव कांय करिना त्या जाल्यार तुका 4 बोटांनी तुका कांय करूंक जायना जेवंकी जायना लेवाजे समजून घेया 5 बोटांत हांव शिकयत आमी देखून हर एक आवय बापायनी भुरग्यांक त्या प्रमाणे सुरू तावन अखेर पर्यंत व्हड करचें गरजेचें देखून सांगाता मागोंक सांगाता देवाक महिमा दिवंक खंयसर मागण्याक वेताना सांगाता वचूंक खंयसर रेत्रे घेताना सांगाता येवंक मात्र न्ही देवाचे उतार वाचताना सांगाता वाचून नियाळ करूंक घरा मागणे रजार करताना सांगाता मागोंक देवाची स्तुती करताना सांगाता करूंक मात्र न्ही हर एका बऱ्या कामांत सांगाता वावर करूंक तशेंच हर एका कामांत तुमची जबाबदारी कितें म्हणल्यार जाणां जावन हात मेळोवंक मुखार सरा आनी खंडीत जावन तुमकां कांयच उणें जावचें ना देखून तुमचें कुटाम भाग्यवंत जायचें तर ह्या सर कुटुंबांक देख जावन घेया अब्रामाचें कुटाम नोयाचें कुटाम आनी तशेंच आमी नोया तेस्तामेंत पळयलें जाकार एलिझाबेथीचें कुटाम मोरी जुजे जेजूचें तें कुटाम देखून भाग्यवंत कुटाम म्हळ्यार देवाक पयलें खाल जावन देवाक मेसवोनचे जिणी जियेतल्या वेळार तुका आनी म्हाका आमकां खंडीत जावन ते फावो जाता देखून ग्रेस्त कुटुंबांत आमी जल्माचे म्हणले आशा नाका मंतराच्या कुटुंबांत आमी जल्माचे म्हणले आशा नाका या आमी शेटींग गेलींगी कामतींग गेलींगी प्रभू गेलींगी बामणांची आनी गणी ते पराय नाका भाव म्हणे ते पराय मनशांनी केल्लें आमी देवाच्या हातांत आसा तर आमी निजायकी भागी आनी सुभागी देखून हेच भाग तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आसलेल्या हर एकल्याक उजवाडांत असलेल्या सर्वांक सांगता जिवंक सांगता
एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटेली जावंक आणि आमकां मेळिल्लें बरेपण मेळिल्लो उजवाड एकामेकांसयत वांटून घेवंक हे आमचे कुटुंबा जिवीत दैवी कुटुंबांत आमी सांदेपण जोडून सदांच एकवटांत रावंक खुशीवरया. देव आमकां आनीक चड आनी चड उंच उबारतलो मात्र न्ही आनीक जायत्यांक काळोखांत आशिल्ल्यांक उजवाडा हाडूंक तुका आनी म्हाका आमकां एक वाट जावन वापरतलो. देखून उजवाडाची भुरगीं जावन बागी कुटुंबाचे सांदे जावन जियोंक आमी खुशीवरया. आमेन.